हांव पाद्री जुजे सिल्वेरा, गोंय प्रांताचो जेजुईत पाद्री। हांव सद्याक थॉमस स्टीफन्स कोंकणी केंद्र हांगासर वावुरतां। प्रितीच्यानो, पिराचीत काळ हो आपुरबायेचो काळ। पिराचीत काळ हो मोगाचो काळ। आपुरबायेचो इतल्याच कारणान की आमचो सगळींचो बाप एक वेंचीक बापूय कसो आमकां आपल्या हिणान परत येवंक तो रावता आनी माय मोगान आमकां तो वेंगयता। पिराचीत काळ हो मोगाचो काळ कित्याक जेजून कोश्ट मरण सोंसून कुर्सार आपलो मोग आमचे पासत दाखयलो आनी ह्या खातीर ताणें आमचे पासत केल्ल्या ह्या त्यागाक लागून आमी आमचे वतीन आमकांच उणी करून जावं मागणें करून जावं उपास करून तेच परी धर्म दान वो त्याग करून आमी आमचो मोग जेजू सवे हांगासर दाखयता। आमच्या आपस्वार्थपणांतली आमी भायर सरून आमच्या व्हडपणांतली आमी भायर सरून आमी निस्वार्थी मनशां जावंक आनी तेच परी घालतीकाय आमच्या जिवितांत आमी आपणावन होच मार्ग आमी चलूंक हो पिराचीत काळ आमकां आपयता। तर कृपेन भरुया आनी हेच देवाचे कृपेंतल्यान हो पिराचीत काळ आमकां फळवून जावंक आमी सगळीं ताकतिकेन वावरुया।